Bapacie ani Putacie ani Powitaatम्याचे नावी आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो
प्रितीच्यानो, देवान जुआन बातिस्ताक जेजू विशीं गोवायकी दिवूंक ह्या संवसारांत धाडलो. ताणें स्पश्टपणी सांगलें की जेजू देवाचो पूत मनशाच्या पातकाक लागून एक शेळी कशी मरतलो म्हूण. दुसऱ्या उतरांनी जेजू सगल्या संवसाराचो सोडवणदार म्हूण ताणें जेजूक गोवायकी दिली. भाग्यवंत आंतोनीन, जाची दोबाजीक परस आयज आमी मनयता, ताणें आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी अदीक करून आपले भाग्यवंत देखी उद्देशी जेजूक गोवायकी दिली. बावतिस्मा उद्देशी आनी अदीक करून क्रिस्माच्या साक्रामेंता उद्देशी जेजूचे गोवाय आमी जाल्यात. जेजू सोडवणदार देखून पातोक सोडून जेजूची सोडवण आमी आपणावया आनी जेजू देवाचो पूत देखून ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलुया. सगलीं आमी क्रिस्तांवां जेजूचे वळखीन आनी देखीन चलून सगल्या संवसाराक आमी जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां मागुया. मोगाड बाबा भयणीनो, ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनात धरून देवाक आमी भाग्यवंत आंतोनीच्या सोबीत शेगुणी जिविता खातीर देवाक दिन वासूंक एकठांय जाल्या. ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ करून भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांतले शेगूण आमच्या जिवितांत आमी आपणाव. अदीक करून आपणाच्या आख्या जिवितांत ताणें जेजूचो खोल मोग केलो आनी देवान दिल्ले सगळे शेगूण जेजूचे वर्ती मोहिमे खातीर भाग्यवंत आंतोनीन वापरले. आमी आमकां दिल्ले शेगूण वापरून जेजूक गोवाय दिवंक आनी आमच्या घोराबेनी आमच्या समाजांत आमी जेजूक परगटूंक आमकां सगल्यांक कृपा मागता आसतना कांय पावटी घडी आमच्या जिवितांतल्यान जेजून दाखयल्ले वाटेन चलूंक आमी चुकल्या. आमकां दिल्ले शेगूण घेवन आमी जेजूक विस्वासी रावचे सुवातेर केन्नाय घडी जेजू आड गोवाय दिल्या. देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sorves por
प्रार्थुया तर सोबीत उगीच आमच्या कारसांतली मागणी भाग्योत आंतोनीची मोसुतीन ओकेपणानूच देवा मुखार दवरल्या. आख्या कालची बाग हांगा रावतल्यांची देवाचो आशिर्वाद मागुया. जायतीं ही आमची गांवची भाव भयणां परदेसांत आसात तांचो उगडास करूया. तांकांय देवाच्या आशिर्वादान भरूंक मागता आसतना कांय घडी आमची भाव भयणां गेल्ल्या वर्साक ही पुर्बेक आसली सोंपून गेल्यार तांकां सासणीक सूट मागुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा तुवें पादुवाच्या भाग्योत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो शार प्रोत्संगदार आनी घरचे आकांताक आसतल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकू आनी सगळ्या आमच्या गोरसांनी ताची मोसत आमकां मेळू. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासभर चलयता सासनाच्या सासनान. इसायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, इस्रायेला तूं म्हजो चाकूर, तूं म्हाका ओडवीक हाडटलोय. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक जाकोबा ताचेशी पोत्तून हाडूंक इस्रायल पोरचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर हो सर्वेस्पोर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुलां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक पोत्तून हाडल्यार पावना. पूण पृथ्वीच्या शिमापर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक जबाब गायन करून जातलो. सर्वेस्पराची वाट पळयतलो. ताणें म्हजेर उडोव घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां. आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब. भेटोण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोल्यो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब. Kushi koro
हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलेलें आसा. देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजे समोतीचो हांव मोग कोत्तां. सभा सदांच तुजे प्रमाणीकपण ओडले सोबेन हांवें पुरगोट केला. म्हजें तोंड हांव दापून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. सभा भागिवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीची सुरवात. पावलू देवाचे कुशेक जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावं आपयलोलो आनी आमचो भाव सोस्तेनीस कोरीत शारांतल्या पवित्र सोबेक मुणगे क्रिस्ता जेजू सोबें पवित्र केलोल्यांक आनी सोगले स्वातेर आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचें नांव उच्चारता त्या सोगल्याच्या सांगाताक पवित्र जावं आपयलोल्यांक ही चीट बरयता. कारण तो तांचो आनी आमचोय सोमी. देवा आमच्या बापाची आनी सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. देवाचे उतोरें. शुभ वर्तमानाक सोगलीं उबी रावुया. देवाची भुरगीं जावचे ताणें देणे केले. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. जुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां. म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे वोन व्हड.
हांवूच ताका वळखनासलो, पूण ताची ओळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकांत स्नान दीत आयलां. आंचुआवान अशी गवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गांत धांवन आत्मो देवलो आनी ताचेर ताल्लो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखनासलो, पूण जाणें म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी ताल्लोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेसू ह्या संवसारांतले आपणाचे मिसांव खोबार करून पोत्तून बापाशी वेचे आदी आपणाच्या शिसांक एकठायता आनी तांकां एक किरीत संदेश दिता. हो आमकां मार्कूचें शुभ वर्तमान 16 आवेसवर 15 वडींत मेळटा. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर सगल्यांक परगटात. हो भयणीनो, जेजू आपणाची बरी खबर परगटूंक आमकां सगल्यांक आपयता. आनी जेजूची बरी खबर कसली, कितें परगटूंक जेजू आपयता हाचो जबाब आमकां जोआवाचें शुभ वर्तमान 3 आवेसवर 16 ते 17 वट दिता. जॉन चॅप्टर 3 वर्सेस 16 to 17. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की सगल्यांचे सोडवणे खातीर आपणाच्या एकल्याच पुताक धाडलो. जेजू संवसारान आमची सोडवण पातकाच्या गुलामपणान जियेतल्यान सोडवण दिवंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो. आनी हीच बरी खबर म्हळ्यार जेजूची मोगान केल्ली सोडवणेची बरी खबर. हो जेजूचो ताळो 13व्या शेंकड्यान बागयोंत आंतोनीन आयकलो. आपणाचें जिवीत जेजू खातीर भेटयलें आनी आपणाच्या उतरांनी कोरण्यांनी जेजून दिल्ल्या शेगूण अवदेशी ताणें जेजूक परगटलो. आज ह्या बागयोत्याक मान दिवंक, ताच्या जिवितांतले शेगूण आपणावंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक गवाय दिवंक आज हो बागयोत आमकां सगल्यांक आपयता. बाबा भयणीनो, ही बरी खबर हांव आनी तुमी कशी परगटतल्यात, कशी दुसऱ्यांक आमी दितेल्यात. A.J. क्रॉनीन नांवाचो एक बरोवपी आसलो. स्कॉटिश रायटर, म्युजिशियन, बराच भर तो मेडिकल दोतोरूय आसलो. बरोवपी आनी बराच भर तो दोतोर आसलो. ही वॉज अ मेडिकल डॉक्टर एट द सेम टायम अ प्रॉलिफीक रायटर. सोबीत ताचें एक पुस्तक आसा, द सिटडेल नांवाचें, जातूंत ताणें थंयसर एक पिक्चरूय मागीर ताचेर ह्या बुकाचेर पिक्चर आदारलेलें आसा, द सिटडेल. हो A.J. क्रॉनीन आपणाच्या जिवितांतली एक सोबीत घडणी बरयता. तो एका हॉस्पिटलांत आसतना सांजेची खंय सुमार 5 वाजलेली. एक आवय बापूय एक धाकटुलें भुरग्यां घेवन हॉस्पिटलांत येतात. आयले तेन्ना हें भुरगें खंय खूब सिरियस आसलें, क्रिटिकल आसलें. जेन्ना दोतोरांनी A.J. क्रॉनीन आनी दुसऱ्या दोतोरांनी ह्या ल्हान भुरग्याक तपासलें तेन्ना खंय कळ्ळें हें भुरगें शी वूड नॉट सर्वायव. तें साल्वार जावपाक ना. डिफ्तेरिया हें दुयेंस जाल्लें आनी हाका लागून तें खंय सगळें चोक जातालें. भुरगें चड वेळ उरचें नासलें. भाव भयणीनो, ताका उस्कार घेवंक त्रास पडटाले देखून ताका खंय ट्यूब घातलो आनी ट्यूब घालून
थंयसर खंय एक नर्सीक बसयली, तरणाटी नर्स. आतां हे नर्सीचें खंय काम आसलें 5 वा 10 मिनटांनी हो ट्यूब आसा तो क्लीन करपाक, कित्याक तो पत्तो पत्तो चोक जातालो. आनीक ह्या एजे क्रॉनिनान हे नर्सीक खंय सांगलें, मेक शुअर दॅट यू आर ऑलवेज एटेंटीव. ताणें खंय सांगलें, सिस्टर चोतराय दवर, तूं सगळे वेळार चतूर आसपाक, जागृत आसपाक. 10 मिनटांनी हो ट्यूब तुवें बदलूंक, तुवें तो नितोड करूंकूच जाय. आनी तो खंय हें सांगून इन्स्ट्रक्शन दिवन दोतोर खंय गेले. एजे क्रॉनीन आपणाच्या घरा गेलो. रातची खंय मोदयांनीर ताका खंय फोन आयलो. ताणें खंय फोन घेतल्यार दुसरे वाटेच्यान खंय ही नर्स आसली जी त्या भुरग्या सुरशी आसली. रडटाली आनी मागताली, डॉक्टर प्लीज रश बॅक, प्लीज कम बॅक टू द हॉस्पिटल. दोतोर बेगीन यो हॉस्पिटलांत. हो एजे क्रॉनीन हॉस्पिटलांत खंय गेलो. हॉस्पिटलांत गेल्यार त्या भुरग्याचो जो ट्यूब आसलो तो खंय सारको चोक जाल्लो. भुरगें तपासल्यार भुरगें मेल्लें. दोतोर एजे क्रॉनीन खंय तिडलो. ही वॉज फ्युरियस. ताणें खंय हे नर्सीक सांगलें, आय टोल्ड यू टू बी अटेंटीव. तुका सांगलेलें चोतराय दवर. हो ट्यूब हे भाशेन चोक कसो जालो. आनी तो खंय ताका तिका तिणें खूब तापयली. भाव भयणीनो, एक खंय थोडे 1 मिनट कडेन वा थोडे सेकंड ही नर्स बाबडी खंय झेमीन पडली. उठली तेन्ना तिका कळ्ळें हो ट्यूब चोक जाला. हाका लागून तिणें बेगीन बेगीन त्या दोतोराक आपयलो. भाव भयणीनो, ह्या एजे क्रॉनिनान ते नर्सीक खंय इतली थापयली, जोरी तो भुरगो थोड्या वरांनी मत्तलो आसलो, पयलोच मेलो. हाका लागून खंय भरपूर तापयली आनी तिका खंय सांगलें, आय डिसमीस यू फ्रॉम युअर जॉब. आनी निमण्या खंय सांगलें, फाल्यां ऑफिसांत यो आनी तुजें डिसमिसल लेटर व्हर. म्हाका नाका, तुजें थोंड फुड्यान पळोवपाक म्हाका नाका. भाव भयणीनो, हे नर्सीन आपणाची चूक ओळखून घेतली. एक जाप काडली, उगीच रावली, दुखांक घडयत रावली. दुसऱ्या दिसाक ती घडी चिंताली, आजचो राग घडीन निवतलो. पूण दुसऱ्या दिसा दोतोर एजे क्रॉनीन खंय आयलो. ताणें खंय येवन ती डिसमिसल लेटर ड्राफ्ट केली. ते नर्सीक आपयली आनी काडून तिच्या खंय हातान दिली आनी म्हणलें, गेट लॉस्ट, वच हांगासरली. ती नर्स मातसो वेळ थंयसरूच रावली. निमणें खंय ह्या एजे क्रॉनिनान ते नर्सीक निमणें विचारलें, सिस्टर, डू यू वॉन्ट टू से समथींग? तुका कितें म्हणूंक जाय? आनी तो खंय तिचे वेळान ओडोन फुड्यान ताणें पळोवंक ना. ती नर्स इतलो वेळ दुकान तिचें दुकां व्हांवताली. तिणें खंय आपणाची मायन ओय काडली आनी ताका म्हणलें, डॉक्टर, इफ पॉसिबल प्लीज गिव मी a second chance. Doctor, if possible, please give me a second chance. दोतोर, जाता जाल्यार म्हाका आनीक एकूच चान्स दी. भाव भयणीनो, एजे क्रॉनीन बरयता, आपणाक कितें घडलें तें आपूण नको. हांवें तिच्या हातांतली ती लेटर पुत्तून घेतली आनी तिका खंय सांगलें, प्लीज गो. दिलो चान्स. त्याच 2 वर्सांनी त्या हॉस्पिटलांत एक फंक्शन आसलें आनी त्या फंक्शनांत असो ए नर्सीक अवॉर्ड मेळ्ळो, द मोस्ट आउटस्टँडींग डेडिकेटेड एंड कमिटेड नर्स. द बेस्ट अवॉर्ड, द बेस्ट नर्स अवॉर्ड 2 वर्सांनी हे सिस्टरीक मेळ्ळो. भाव भयणीनो,
कित्याक आपणाच्या जिवितांतल्यान एजे क्रॉनीन बरयता, I remembered the words of Jesus to the woman caught in adultery, John chapter 8 verse 11. जो आमची वर्तमान 8वो अवेसोर 11वी वोड जंयसर जेजू ते ओस्तोरेक म्हणटा, वच ह्या फुडें आनीक पातक करिनाका. भाव भयणीनो, ह्या एजे क्रॉनिनान तिका सेकंड चान्स दिलो. जेजू भाशेन तिका बक्षिली आनी ह्या बॉक्सोण्याचो फोड कसो, ही नर्स फुडल्या आख्खें जिवीत आपणाचें सगल्या पिडेस्ताच्या मोगान सेवा करूंक लागली. इतलें की फकत 2 वर्सांनी तिका बेस्ट नर्स म्हूण अवॉर्ड मेळ्ळो, व्हडलो पुरस्कार मेळ्ळो, सगल्याहून बरी नर्स म्हूण. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही बरी खबर परगटूंक जेजू आमकां सगल्यांक आपयता. ह्या संवसारांत जियेता आसतना घडये आमी चुकतात, पडटात, पूण हाका सोडवून दिवंक ज्या मनशाचें जिवीत काळोखान बुडलां ताचें जिवीत उजवाडांत हाडूंक जेजू म्हाका आनी तुमकां सगल्यांक आपयता. आनी न्हूच ही बरी खबर फकत थोड्यांकूच. आयचें पयलें वाचप तुमी चितान आयकलां जाल्यार इसायास प्रवाद्याक देव वेंचून काडटा जायते शेकडे आदी इस्रायल पोरचेक आपणाची बरी खबर परगटूंक. जी पोरसां गुलामपणांची येताली ते पोरचेक सुटकेची बरी खबर दिवंक जेजू देव करीत भाशेन इसायास प्रवाद्याक वेंचून काडटा. इसायास प्रवादी हे देवाचे आपोणे स्विकारतात. इस्रायल पोरचेक हो सोडवणेचो संदेश दिता. पूण आयच्या वाचपांतल्यान आमी आयकतात देव इसायास प्रवाद्याक सांगता, तुवें फकत इस्रायल पोरचेची सेवा केल्या, म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना, ही बरी खबर फकत इस्रायल पोरचेक दिल्यारूच पुरो ना. तुका हांवें वेंचून काडला ही म्हजी बरी खबर सगल्यांचें जिवीत उजवाडीत करूंक, थोड्यांकूच न्हय. भाव भयणीनो, जेजूची बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक आपयल्या. आनी हेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत देव किरीत भाशेन भाग्योन पावलूक वेंचून काडटा. कोरिंतांची त्या शारांतली पवित्र सभा आसा ती पातकांची येताली. जायते तरेचें वायट ताच्या जिवितांत आसलें. असल्या वेळार थंयसर भाग्योन पावलो कोरिंताचे पवित्र सभेक आयचे चिठींतल्यान सांगता, सगल्यांक तुमकां भाग्योन जावंक आपयल्या. तुमी घडये वायट जिवीत जियेतात आतां तें सोडात, वायट जिवीत सोडात, बरें जिवीत आपणायात. सगल्यांक भाग्योन जावंक देवान आपोवन हाडल्यात. भाव भयणीनो, तर भाग्योन पावलो एक कोरिंताचे पवित्र सभेक हो बोगसण्याचो संदेश, किरीत भाशेन नव्या जिविताचो संदेश, पातक सोडपाचो संदेश पाठयता. जाल्यार शुभ वर्तमानान आमी आनीक एक देवाचो वेंचून काडलेलो किरीत प्रवादी आमी आयकतात. भाग्योन सुवां बातिस्त ताका देवाची जेजूची वाट तयार करूंक धाडलेलो. भाग्योन सुवांच्या जिवितान आमी 3 पावंडे पडयतात. पयलो पावंडो तो जेजूक सोडवूंडार म्हूण ओळखता. आयच्या शुभ वर्तमानान ही उतरां मेळटात. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. जेजूक बोट दाखोवन म्हणटा, दिस इज द लॅम्ब ऑफ गॉड हू टेक्स अवे द सिन्स ऑफ द वर्ल्ड. बाबा भयणीनो, जेजूक ओळखता. तो देवान धाडलेलो मेसियस म्हूण, देवाचो पूत म्हूण ओळखता आनी ताका आपणाच्या जिवितान किरीत जागो दिता. दुसरे सुवातेर दुसरो पावंडो पडयतात. आपणाचें आख्खें जिवीत ह्या जेजू खातीर भेटयता आनी जायते फावटी म्हणटा, हांव ल्हान जावंक जाय, जेजू व्हडलो जावंक जाय. म्हज्या जिवितांतल्यान म्हाका धाडला फकत ताची वाट तयार करूंक, इतलें की ताच्या वाणाची वादी सोडूंक हांव पुरतो न्हय. भाग्योन सुवां बातिस्त ल्हानविकायेन ही जेजूची प्रवादी कसो जेजूची वाट तयार करता. आनी सर्व शेवटी तिसरो पावंडो आमी पडयतात. जेजून आपणाच्या शिसांक म्हणलेलें जोवांचें शुभ वर्तमान 15वो अवेसवर 13वी वडींत, कोणेय जरी आपणाच्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. जाल्यार भाग्योन सुवां बातिस्तान आमी जाणात मार्तीर कसो आपणाच्या जिविताचें बलिदान ताणें दिलें. मार्तीर कसो मरून ताणें जेजूची उतरां साकार केली. आपणाच्या इश्टा जेजू खातीर आपणाच्या जिविताचें बलिदान दिलें. हे तरेन आपणाचो हो उत्तम मोग आपणाच्या
दुनियासोवे आपणाच्या देवासोवे बागेवन सुवामान दाखयलो भाव भयणीनो आज आमी हांगासर बागेवन आंतोनीची परब समोरतात बागेवन हातून खूब भुरगो मेलो तुमी घडये जाणात जिविताची फकत ताका 36 वर्सां 36 वर्सां आसली तो मेलो तेन्ना 1905 वर्सां जल्मलो 1231 वर्साक मेलो पूण 36 वर्सांनी ह्या व्हड बागेतान जेजूचो खूब मोग केलो आपणाचें आख्खें जिवीत ताका मिलाग्री करचे देवान खेरीत एक दान दिल्लें हें दान ताणें सदांच जेजूचे पोरचे खातीर भेटयलें भाव भयणीनो ताच्या हांगासर बरी मुर्ती आसा पळयतात आमी आंतोनीच्या जें पुस्तक आसा ताचेर बाडोक जेजू आसा धाकटुलो जेजू आसा अशें सांगतात टिसो नांवाचोय एकलो इटालियाक एक मनीस आसलो तो थंयसर ताणें एका दिसाक बागेंत आंतोन ताच्या घरार रावतालो एक रातीक रावंक आयिल्लो आनी जेन्ना बागेंत आंतोन आपणाच्या रुमांत आसतना कुडांत आसतना ह्या टेसूनकूय भायल्यान रावून सगळोच रूम उजवाडलेलो पळयलो आनी ताका दिसलें बागेंत आंतोनीच्या ह्या कुडांत उजो पेटला तो बेगीन बेगीनकूय उजो पालोवचे खातीर ताच्या रुमा सरशी गेलो देराचे कांशींतल्यान ताणें एक सोबीत दर्शन पळयलें बाडोक जेजू ताच्या खांकींत आसलो बागेंत आंतोनीच्या खांकींत बाडोक जेजू खेळटालो ते दोगूय एके भाशेन उलयताले हें दर्शन पळोवन तो इतलो खुशाल जालो तो कितलोच वेळ दाराच्या भायर तसोच उरलो दर्शन कोबार जातच बागेंत आंतोनीनकूय ह्या टिसूक पळयलो आपणाक पळयता तो आनी ताणें खंय सांगलें हें दर्शन कोणाकूच सांगो नाका भाव भयणीनो इतलो जेजूचो तो मोग करतालो आनी हाका लागून जेजून ताका दान कशें आपणाचें दर्शन दिलें आज हो बागेंत आज आमी पोरबेक आयल्यात म्हाका तुका कसलो संदेश दिता ही परब आमकां तेन्ना बरी जातली जेन्ना बागेंत आंतोन आमकां कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत आमी पाडटल्यात बागेंत आंतोन पयलो संदेश आमकां जोआचें शुभ वर्तमान 8वो आवेसवर 12वे वडीन जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड भाव भयणीनो जेजू आमचें सगळ्यांचें जिवीत उजवाडीत करूंक सोदता बागेंत आंतोनीन ह्या जेजूचो खूब मोग केलो आनी कसो मोग केलो भाव भयणीनो तुमी तो इतिहास वाचीत जाल्यार ताचें जिवीत वाचीत जाल्यार 1981 वर्सा 1981 जानेराचे 6 तारखेर बागेंत आंतोनीची जी कूड जो काशांव आसलो तो पाप साहेबाच्या प्रतिनिधींनी उगडूंक परवानगी दिली आनी जेन्ना खंय ताचो काशांव उगडलो पादुवाचे सायंटिस्ट आसले फ्रॉम द युनिवर्सिटी ऑफ पादुवा देर वॉज अ ग्रूप ऑफ सायंटिस्ट हू वॉज स्टडींग द बोन्स ऑफ सेंट एंथनी ताची खंय पांयाची हाडां ताचेर टेस्ट केली तेन्ना बागेंत आंतोनीच्यो दिमियो आसल्यो ते हाड खंय खूब पेजान तांणी खंय ओडकून घेतलें म्हळ्यार हो मनीस तांणी खंय दीस इज वॉट दे सेड दिस मॅन मस्ट हॅव बीन ऑन हीज नीज फॉर लॉंग टायम्स तांणी खंय म्हणे हो मनीस दिमयेर रावन जायतो वेळ ताणें मागणें केल्लो मनीस हो प्रितीच्या भाव भयणीनो बागेंत आंतोनी आपणाच्या जिवितांत दिमयेर रावन ह्या जेजूचो मोग केलो मागण्यांतल्यान खेरीत हुस्को दाखयलो आज घडये तो म्हाका तुमकां म्हणटा दिसाक 24 वरां आसात जेजू मुखार तूं कितलो वेळ काडटा भाव भयणीनो कित्याक काडचो उगडास दवरचो रोमकाराचे चिटीन बागेंत पावलो 8वे आवेस्वरांत 31वे वडींत आमकां सांगता इफ गॉड इज विथ अस हू कॅन बी एगेन्स्ट अस देव जर आमच्या सांगाताक आसा आमची आड कोण आसत हें हांव थोडे दीस फाटीं गोवा मेडिकल कॉलेजींत शिकलो म्हजोच एक सोयरो गोवा मेडिकल कॉलेजींत थंयसर कॅज्युअल्टींत आसलो हांव ताचेशी गेल्लो तो थंयसर कॅज्युअल्टींत आसतना मदेकातूच एक दादल्याक हाडलो ताची बायल आनी ताची धूव बाराबर कॅज्युअल्टींत गेली मातशे वेळान ताका भायर घातली आनी ती बाबडी दोगांय धूव आनी माय हात जोडून मागणें करतालीं जायते दोतोर भितर गेले जायते वेळान एक दोतोर भायर आयलो दोतोर भायर येताच ती माय आनी चेडूं आसलें ते दोतोराशें गेलें विचारतालीं आशेन विचारतालीं म्हजो घोव म्हजो डॅडी कसो आसा
आनी तेन्ना हो दोतोर सांगूंक लागलो तो दोतोर खंयच्या धर्माचो तो हांव नको पूण दोतोर म्हूण त्या स्टेथोस्कोप घालून व्हायट कोट घालून आसलो तो दोतोर ताका सांगूंक लागलो ही सिम्स टू बी आवट ऑफ डेंजर दिसता पूण कांय सांगोंक जायना तेन्ना तें चेडूं उलयलें चिंतान आयकात चेडूं भुरगें चेडूं दोतोराक सांगता डॉक्टर आय ट्रस्ट यू दोतोर म्हाका तुजेर विस्वास आसा हांव पळयत रावलो दोतोर कितें सांगता तो दिस डॉक्टर सेड यंग गर्ल डोंट ट्रस्ट मी ट्रस्ट गॉड आय ओनली ट्रीट ही क्युअर्स म्हजी उतरां न्हय एका दोतोराची उतरां तो दोतोर त्या चेडवाक सांगतालो बाय म्हजेर विस्वास दवर नाका देवाचेर विस्वास दवर हांव फकत इलाज दितां पेकवणी देव दिता भाव भयणो हो विस्वास आमकां सगल्यांक आसचो देव जर आमच्या सांगाताक आसा कोणाच्यानूच आमकां कांयच वायट करूंक जायना आयचो पयलो संदेश भाग्यांत हातून आमकां सगल्यांक असल्या मोगान जिवंक आपयता दुसरे सुवातेर भाव भयणो भाग्यांत हातून आपणाचें आख्खें जिवीत दुसऱ्या खातीर करचिलें जेजूची उतरां ताणें साकार केली हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात आनी हो मोग आमच्या घराब्यान पयलो जिवचो भाग्यांत हातून जायत्यो मिलाग्री केल्यात पूण एकूय मिलाग्र आपणा खातीर करूंक ना आमचे लागीं तर कितें आसा पयलो म्हाका म्हजो उगडास येता म्हजें जिवीत बरें करूंक मागीर फुडें म्हज्या फामिलीचें जिवीत बरें करूंक पूण भाग्यांत हातून एकूय मिलाग आपणा खातीर करूंक ना सदांच दुसऱ्या खातीर भाग्यांत हातून जियेलो आनी आज घराब्यांत आसलेल्यांनी आमी विचारचें हांगासर घोव आसात बायलो आसात आवय बापूय आसात भुरगीं आसात विचार करात म्हाका लागून म्हज्या घरान शांती कुशालकाय आसा काय हांव दुसऱ्या खातीर कितलो जी येता एक एकल्यान विचारचें कोणाक बोट दाखयनाका एक एकल्यान विचारचें हांव दुसऱ्या खातीर कितलो जी येता भाव भयणो आज घडये तुमी म्हणटल्यात फादर सगलीं आपसवार्थीत ना जायतीं जाणां आसात दुसऱ्या खातीर आपणाचें जिवीत खोबार करतात तरी वर्सां फाटीं हांव स्कॉटलँडाक एक इगर्जेंत आसलो आमच्या भारताची एक फामील थंयसर आसली आनी एक बापूय आसा ताचो बापूय आसा तो थंयसर ताचे बाराबरचे म्हाका सांगतालीं फादर हो चड काम करता दिसाचेंय काम करता आनी रातचेंय काम करता रातची ड्युटी करता ताचें हेल्थ पिडा जायत फादर ताका केन्नाय तुज्या देसांतलो तो ही फ्रॉम युअर कंट्री ताका सांग इतलो भार घेनाका हो दादलो म्हाका मेळ्ळो मुखामोड्यार पडल्यार पडटाले तो खूब दुयेंत आसलो हांवें ताका म्हणलें ही वॉज लुकींग रियली एक्झॉस्टेड हांवें विचारलें तूं रातचोय आनी दिसाचेंय काम कित्याक कोत्ताय विसव घे टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ तुजी भलायकेची काळजी घे तो म्हाका सांगूंक लागलो फादर जाणा तूं भारतांत घरा म्हजी बायल आसा दोनूय किडनी पिडा जाल्यात किडनी ट्रान्सप्लांट करूंक जायते पयशे जाय फादर हांव हें काम करतां पयशे एकठांय करतां म्हजे बायलेचें जिवीत साल्वार करूंक म्हज्या बायले खातीर हांव कितेंय करूंक तयार आसा पूण तेच्या भाव भयणो आज आमी विचारचें दुसऱ्या खातीर आमी कितलीं जियेतात आनी निमणे सुवातेर भाग्यांत हातून आपणाच्या जिवितांत ताणें सदांच निती स्वताची वाट तो चल्लो आनी जेजू आमकां फुडें म्हणटा हांव वाट सोत आनी जिवीत बाबा भयणो गालजीबाग रावतल्या भाव भयणो आमकां तुमकां काय बरो हें सैम दिलां राखण करात ताची आमचें गोंय सोबीत आसा दोंगर आसात झाडां पेडां आसात काबार करून नाकात देवालेंत आयज तें आमकां तें सांबाळून दवरुया आमचे फुडले पिळगेक ही सोबीतकाय ह्या दर्याची सोबीतकाय ह्या झाडां पेडाची सोबीतकाय ह्या दोंगराची सोबीतकाय आमी दिवया ती आमीच काबार करची न्हय आपस्वार्थी जावन ताचें निसंटण करचें न्हय आज घडये पयशांचे आशेक लागून कोण कोण घडये उनीत आदारून फोटींगपण आदारून हें सैम काबार करता करचें न्हय सगल्यांक आमकां कायदो आसा आमी सगल्यांनी गोंयकारांनी सांगाताक रावून हें सोबीत गोंय आमचें राखुया सांबाळुया फुडले पिळगेक दवरुया भाव भयणो आज एक धोरण भितर सरला कशेय पयशे एकठांय कर नाड चोर फोटोय कितेंय कर
हांव कांय काळ फाटीं कबार करतना एके फामिलीक भेट दिवंक गेल्लो आनी थंयसरलो दादलो आसा ताणें एक धाकटुलें बिझनस स्टार्ट केलां. तो म्हाका सांगतालो, फादर तुमी सांगताय निती स्वतान चलय, निती स्वतान चल्ल्या हिंग फायदो जायना फादर, येते चोत्ताय नागोयताय तेच बरें आहाय फादर. आनी तो आपणाच्या काळजांतली पिनगोड्यो सांगतालो. ही बायल ताची भितरल्यान आयकताली दिसता. ती आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हगे घोव कितें सांगो तें सारकें, आमी निती स्वतान आमगे बिझनस कोत्ताय फायदो जायना फादर, तेच बरें आहाय फादर. पूण निमणी तिची उतरां, पूण जाण फादर राती जेम तरी बरी पडटा फादर, आमी निती स्वतान वावुरताय रातची जेम तरी बरी पडटा फादर. तिच्या बाबड्यानू निती स्वतान चलतल्या मनशाचेर देवाचो आशिर्वाद आसा. सोनेकल्यान हांवें आनी तुमी विचार करचो, हांव निती स्वतान चलतां काय. उबी रावया. जे देवान आपणाचो पूत आमकां दिला, जे देवान आमकां जायतें बरेंपण दिलां, त्या देवाचेर आमचो बाबाट तिरावया. घडटा जाल्यार सगल्यांनी हात जोडचे आनी व्हडल्या ताळ्यान आमचो बाबाट उचारचो. सतमंतान देवाक, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान आनी ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. जुआंव बावतिस्तान जेसूक बोट दाखोवन म्हणलें, ही देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. दर मिसान ही जेजूची सडवण आमी समोर उमतात. सगल्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मिसाची भेट वडे बोगतीन भेटोवंक आनी तातूंतल्यान आपले पोरचेक सडवण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. पिलातान जेसूक विचारलें, तूं सुदैवाचो राजा? जेजूचें रायपण सेवेचें. सगल्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेन तांकां आपली सेवा करच्याक विचून काडल्यात म्हूण तांणी उगडास दवरच्याक आनी पोरचे खातीर तांणी वावुरच्याक तांकां बापाची कृपा मागुया. देवा बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो मोचो अपुर्बायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. देवान आमकां आपल्या पुताचें आयकूंक सांगलें. सगलीं आमी देवाचें उतर आयकून आनी त्या उतरा पोरमोणें चलूंक बापाची कृपा आमकां मागुया.
तोमासान म्हणलें, मोच्या सोम्या आनी मोच्या देवा. दुबावी तोमासान ह्या उतरांनी जेजूचेर बावार दवरलो. हे पोरबे उद्देशी आमी ओदीक बावार्थान वाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. बोडव्या गाब्रियलान म्हणलें, ताका इमानुएल मुणगे आमचे मोदें देव म्हणटली. आंज बोडव्यांनी आनी मनशांनी जेजू देव म्हूण गोवायकी दिली. हें जेजूचें देवपण आमी वळखून घेवन सोत मांदूंक आनी ह्या सोता पोरमोणे जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. बापा मोगाडा, ही आमची मागणी दोयीन स्विकार कर. भाग्योत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून तुज्या पुता जेजूचो आमी खूब मोग करूं आनी त्याच जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून आमचे गोराबे निस्वार्थी मोगान नीटोवंक आनी समाजान निती स्वताचे वाटेर आमी चलूंक आनी आमचें पर्यावरण सांबाळूंक आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंडो आनीक सोरो. कोण देव आपलेंच मांस आनीक रगत खावूंक आनीक पिवूंक दितलो? आपली आख्खी कूड जेजून मनशाचे सोडवणे खातीर भेटयली. हें सगलें ह्या उंड्या सोऱ्याच्या रुपान घडटलें. सांत आंतोनीन हाडलेल्या परम संस्काराक त्या उपाशी गाडवान आपले पांय मोडून नमस्कार केलो. देखून बापा, ही दानां तुका आमी भेटयता आनीक आमची सोडवण तुज्या हातांत आसा म्हूण सोत मानून ही देणी आमी याज्ञिकाच्या हातांतल्यान तुका भेटयता. बाबा भयणानो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पृथ्वीतार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या 啊 नेमक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सोर पृथ्वीतार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवन.
सोर पदवीदार आणि बहुवर्त्या देवा, तुझ्या भाग्युताच्या पादवाच्या आंतोनीच्या उगडासाक ओ योदन समर्पून तुझे तोरपण आमी ओळखून घेता आणि तुझी मुखार सोर पटून तुका उलो मारता. आमच्या गवड्या काल तुझ्या मोगांचीन सासनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचे काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आणि सासनाच्या देवा, सर्व गाडी आणि सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पादवाच्या भाग्योंत आतुनी तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब समारंभूक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धरून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो भुरगो तुया. Sumia Jesu, ami homu dokata, ani ekas
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिवो आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आनी सिमांव आमच्या गोली बापांक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती भाग्यवान ज्यूसे तिच्या पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जुसेवास भाग्यवान फ्रांसीक शाबेर भाग्यवान जोकीम आनी आना भाग्यवान आतोन आनी सर्व काळी तुका मनवले ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाबूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dia Jesu वरवीं dia Jesu सांगाता dia Jesu दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्विदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भाग्यवंत आंतोनीचें सोबीत जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून ताचे शिकवण आमच्या जिवितांत पाडून एकामेकाचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक आनी ती स्वताचे वाटेंतल्यान आमी जायत्या जाणांक जेजूक गोवाय दिवंक पावूंक आमकां सगल्यांक कृपा मागून बराबर मागुया. तुझे नाव पवित्र तुझे राज सांकायो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संस्कारात आमचो दिसपटो गियासा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तुळशी आमची बातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया कोणे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदाकाल तुमचे सोफी आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दियात.
तुई देवाची शिरी. या जेजूच्या मोगा खातीर भाग्यवंत आंतोनीन आपणाच्या आख्ख्या जिविताचें समर्पण केलें. ह्या जेजूक नितळ कारसान आनी खोल भावार्थान घेवंक फुडें सरतात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, भाग्यवंत आंतोनीन तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वाशीपणान केल्ले सेवे खातीर सासणीक संतोशाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोडान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भाव भयणींची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाताक सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. फाल्यां सांजे 4 वाजता सांतियागो ह्या आमच्या बाबाचें मरण जातलें. 4 वाजता घरांतले भायर काडटले आनी त्या उपरांत मिसाची बॅट येतली. मंगळारा दीस सकाळीं 8 वाजता फ्रांसिस्को बारिटो 3ऱ्या वर्साचो उगडास. बुधवारा दीस सकाळीं 8 वाजता सांताना सोजा म्हयन्याचो उगडास आनी सांजे माशें कपेलान मीस. ब्रेस्तारा दीस सकाळीं 8 वाजता पॉल परेरा म्हयन्याचो उगडास. शुक्रारा दीस सदांचे भाशेन आतां आमी 4:30 एडोरेशन सुरू करतले आनी 4 वाजता डिवायन मर्सी आनी 5 वाजता मिसाची बॅट आतां आमी सुरू करतले. सोनवारा दीस सकाळीं 8 वाजता सांतियागो फर्नांदीस ह्या आमच्या बाबाचे म्हयन्याचे मीस कशें आमी भेटयतले. ह्या सुमानांत इगोर्जीची सफाई आनी त्रेजेनाची मांडावळ केलोल्यांक सगल्यांक हांव दिन वाजता. आयज पयले मीस 6:30 वाजता मांडावळ केल्या कॅट मेंबर्स, दुसरे मीस 8:30 वाजता मांडावळ केल्या पॅरिश यूथ आनी ह्या तिसऱ्या मिसाची 10:30 वाजता मिसाची मांडावळ केल्या PPC. तो तांकां सगल्यांक हांव दिन वाजता. सगळे बरे तरेन तुमी मांडावळीन आनी भोक्तीन भोव करून ही मांडावळ केल्ल्या खातीर. फुडल्या सुमारांत इगोर्जीची सफाई आनी मिसाची मांडावळ करूंक कांटे मरोड. फुडल्या आयताराक पॅरिश युथाची जमात दुसऱ्या मिसा उपरांत. पिटर रोशनाचो तियात्र आसतलो आयज सांजे 7:30 वाजता बोनीक मोग देराचो. हो तियात्र आमकां स्पॉन्सर केला विक्टर आनी डोरीन बारिटो काटेबाग. तशेंच स्टेज सावंड आनी पेंडॉल स्पॉन्सर केला वेल विशय कारोय. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. दर घोराब्यान 2 तरी टिकेटी काडच्यो. तुमी जाणात आमची 300 घरां कहीं तो एक 500-600 लोक जातलो जाल्यार दर घोराब्याची 2 जाण तरी येवपाक जाय. ओके, सो 2 तरी टिकेटी काडच्यो दर घोराब्यान. फिस्ट हॅम्पर्स स्पॉन्सर केल्यात ते आयज आमी ड्रॉ करतले तियात्राक. वेल विशार सुरू करात. आमकां जायते पावटी तुमी फादर 2 उतरां सांगूंक यो म्हणटात, वो जेवणाचेर आशिर्वाद घालूंक यो म्हणटात. केन्ना एकाक आपयता ते 3 पर्यंत जेवण पडना. सो दीस इज नॉट करेक्ट. यू आर वेस्टींग एवरीबडीज टायम. तर वेळार येवपाक जाय. हे आमी थोड्यो वस्तू शिकुया वेळार करपाक. सो तियात्राक वेळार येयात 7:30 वाजता. समुदायानी PPC वांगड्या बरोबर आचीस घातले आनी जायते त्रेजनाची मांडावळ जावं स्नॅक्स आनी असल्यो सगल्यो वस्तू तुमी बरे तरेन केल्यात. सगल्यांक PPC वांगड्यांक आनी समुदायाच्या वांगड्यांक जाणें आदार केला तांकां आमी दिन वाजता. तुमचे बॅनर्स हे आगसान तुमी बॅनर्स घातल्यात ते मातशे घरा व्हरात. इगोर्जें दवर नाकात. मागीर कोणाक खबर आसना ते खंयसर आसात ते. सो प्लीज टेक युअर बॅनर्स. जे भाशेन तुमी समुदायाचे फ्लॅग तुमचेशी दवरलेले आसात ते भाशेन हे बॅनरूय तुमचेशी दवरचे आनी हे परबे समयार हाडचे आनी घालचे. उगडास करता दर मंगळाराक सकाळीं 6:40 6:40 आमी सांत आंतोनीचो तीर्थ हांगासर सुरू करता आनी मागणी करता. जायत्यांक मागलोले उपकार मेळ्ळे. फकत आमी प्रोपगंडा करूंक ना म्हणजे दुसऱ्यांक खबर ना. But the people, the local people and others who have got the benefits, they know about it. आमी तेय वाटेन कितें तरी करतल्यात. सेंट एंटनी इगोज मुऱ्यान पुऱ्यान जायत्या जाणांक खबर ना. आख्या गोंयांत खबर ना.
that there is a church of Saint Anthony in Galjebaga. तुरया पासत हे देवोसांव आमी करता तुमी येवचे 6:40 ते 7 मागणी जातात आनी 7 o'clock in the morning मिसाची भेट जाता. म्हजे किरीत दिनवास ऑनरेबल मिनिस्टर श्री रमेश तवडकर आनी ऑनरेबल MLA मिस्टर वॅन्झी विएगस हांकां आमी दोगांयकूय तुमचे आमी आभार मानता. पयले सुवातेर मिसाचे भेटेन हांगासर मागणें करूंक आयिल्ल्या खातीर, कारण मागणें गरजेचें आमकां. देवाचो आशिर्वाद आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनोदीन जायतो आशिर्वाद तुमचेरूय आसतलो आनी आमी सदांच मागतेल्यात. एक मिलाग्र कशी सांत आंतोनीची ती म्हणल्यार आमी 13 मिलाग्रे म्हणटात न्हू, तो 14 एकोर दाखय अशें जायत्यो मिलाग्री आहात, बट दॅट इज द वे इट इज टोल्ड. तर 14 मिलाग कशी आमकां आमचो मिनिस्टर बाब श्री रमेश तवडकर आनी MLA वॅन्झीन दोगांयनी मेळून कशें हो हॉट मिक्स करून दिलो. सो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. 2 दिसांनीच कहो रोखडोच फेस्ता पयलीं रोखडोच जालो. सो थँक्यू वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू एंड मे थ्रू सेंट एंटनी लॉट ऑफ ब्लेसिंग, गॉड्स ब्लेसिंग बी शावर्ड अपॉन यू. तेच भाशेन तुमच्या सगळ्या गोरच्यांकूय हांव दिनवास भो करून आमची पैंगिणी पंचायत श्रीमती सविता ताबडकर हिकाय आमी दिनवास जावं. आयचें लायव्ह स्ट्रिमींग कोचाक म्हजो इश्ट मेलकम आयलोलो आसा. तो म्हणटा आपणा चॅनलाचो नांव सांग. आपणाचें नांव काडीन म्हजो इश्ट तो. हांवें म्हणलें सेंट एंटनी चर्च आहा म्हूण हांगासर कोणाक खबर ना. नोबडी नोज दॅट दॅर इज अ चर्च ऑफ सेंट एंटनी इन गालजीबागा. सो ह्या पासत हांवें ताका उलो मारलो आमचें कितें करून लायव्ह स्ट्रिमींग बा करून दाखय म्हूण. सो ताचो चॅनल आसा TFRCC द TV, द फेथफुली रायझींग क्रिश्चन कम्युनिटी. सो तुका आनी तुज्या बरोबर आयलोल्यान हांव किरीत भाशेन दिनवासता हें लायव्ह स्ट्रिमींग तुवें केल्ल्या खातीर. देवाचो आशिर्वाद तुमचेरूय मागता. इतले पयस साकून तांकांय येवपाक पडलें. गालजेबाग म्हळ्यार भियेतात सगळीं, इतले पयस न्हू काणकोण येवं. बट थँक्यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू. हांव म्हजे किरीत दिनवास कॉफ्रीच्या वांगड्यांक ह्या दिसांनी खूब वावर पडटालो, बो करून धोल जातालो आनी ते भाशेन सेंट जोझफात ग्रोटो करूंक जाय आसलो. बो करून कॉफ्रीचे वांगडी आनी बो करून आमचो सेबी जायतो वावुरलो हो वावर करपाक, मांडावळीन घालपाक, नितळसाण दवरपाक. तर सगल्या कॉफ्रीच्या वांगड्यांक हांव दिनवासता. म्हजे दिनवास PPC मेंबर सगळे आतबोळ सगळी मांडावळ करतात ती लिटर्जी आनी सगळी सेवा धर्माची ती करतात. तर सगळे PPC मेंबर्सांक हांव दिनवासता. कोयर मेंबर्स तांणी त्रेजनाच्या दिसांनी जाणी वाचयलां, गायनां केल्यान आनी आयज पळय काय बरे तरेन सोबीत ताळ्यान तांणी गायनां केलीं. बरो दिसलो म्हाका कोयर. तो तुमकां सगळ्या कोयर मेंबर्सांक हांव दिनवासता. कॉन्फ्रारियांक 2-3 ते वांटो घेताले आनी ह्या फेस्ताच्याय मिसाक तांणी वांटो घेतलो. सो ऑल द कॉन्फ्रारिया मेंबर्स आय थँक्यू वेरी मच. साकिस्तांक विसरूंक जायना, सगळें साकिस्तांक करता पूण आमी जायते फावटी ताकाच विसरतात. सो सॅक्रिस्टियन ऑल्टर सर्वर हांकां सगळ्यांक हांव दिनवासता. ब्रदर रायन हांगासर येता ताका हांव दिनवासता. ताणें हो कोयर ट्रेन केलो आनी निमाण्यो 3 त्रेजनां म्हणल्यार 13 न्हू. सो निमाणे 3 लिटर्जीज ताणें बरयल्यो, कारण बरोवन बरोवन तोकलो. ब्रदर तुवें बरय म्हणलें. सो ताणें बरोवन दिलें. सो थँक्यू वेरी मच. आमी ब्रदराकूय थँक्यू म्हणटा. सगळ्या त्रेजनांक आनी ह्या मिसाचे भेटेन जाणी वांटो घेतला आमचे पाद्री भाव आसात, बो करून आमचे डिनरीचे पाद्री भाव आसात. तो तांकां एक एकल्याक हांव दिनवासता. किरीत वेळ आनी आमचे पासत मागूंक ते हांगासर आयिल्ले खातीर. सो तांकां हांव दिनवासता. म्हजे किरीत दिनवास आयची मिसाची भेट येजमानपण चलयतालो फादर अग्नेलो पिनेरो. तांच्या गोराब्यान शाबासकी कशी, एकाच गोराब्यान 2 पाद्री, एक फादर रिचर्ड आनी दुसरो फादर अग्नेलो पिनेरो. तर काय बरी वस एका गोराब्यान 2 पाद्री आसप. तर फादर अग्नेलो पिनेरो हुशार तो आनी भक्तिवंत तो आनी तेच भाशेन रायतूरचे सिमनारीन
तो शिकयता भुरग्यांक पाद्री जातल्यांची आकारणी करता आनी शिकयता. तर हो वेळ काडून इतलो पयस साकून आमचे खातीर आयिल्ल्या खातीर फादर आग्नेल पिनेरो किरीत भाशेन हांव दिनवास आसा. आमच्या फेस्ताच्या जेवणाक कशें गॅलट आनी देवन्सी आनी 34,000 रुपया दिल्या तांकांय दिनवास आसा. आनिशान सोद्दां त्रेजनाच्या दिसांनी साल्व जाताली सो आंज्यांक भुरग्यां आहा तांकां शिकयल्यांत. तर सगळे आनिशाक मागीर भुरग्यांक आयन जालेल्यांक आनी नेसयतल्यांक जायतीं नेसोवपाक येतालीं सो तांकां सगल्यांक हांव दिनवास आसा. आनी सांगला ते भाशेन सांतियागो ह्या आमच्या बाबाचें मरण फाल्यां सांजे 4 वाजता घरांतलें भायर काडटल्यात ताचे पासत आमी मागुया. सगल्यांक हॅपी फेस्ट. बागयोंत हातून जायत्यो मिलाग्री केलोल्यो आसात आनी देखून दोनूय मिसांनी आदली दोनूय मिसांनी सामको पॅक जावन लोक आयिल्लो आनी आतांय सुमाराचो लोक आसा. तर हें देवस हांव तुमकां आसा बागयोंत आंतोनीचे विनोनीन शुभ आशिर्वाद तुमकां मेळो आनी किरीत भाशेन जें कितें तुमी मागूंक आयल्यात ते उपकार तुमकां फावो सांग किरीत आशिर्वाद आमी तुमचे पासत मागतात. उबी रावया. बाबा बिड्यानो बसपाची गरज ना पूण संदी घेवन फकत दोनूच उतरां पयली सुवातेर म्हाका हांगासर इमिसाची भेट भेटूंक आनी देवाचें उतर परगटूंक आमंत्रण दिलें देखून तुमच्या पादविकारा फादर आग्नेल गोम्स आनी तुमकां सगल्यांक काळजांतान दिनवासता. आनी दुसरें उतर शाबासकेचें हांगासर सकाळीं सावन हांव आसा सगळें बरे भाशेन मांदावळीन चल्लां. फादर आग्नेलान सगल्यांक दिनवासल्यात. तुमच्या नांवान ताकाय दिनवासता आनी सगळें जें देवान बरेपण तुमकां फावो केलां ताचे खातीर शाबासकी दिता आसतना देवान तुमचे सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. सगळे मांडावळींत जाला. आतां पुरसांवय मांडावळींत जावचें. एकलो कॉन्फ्रारी भाव पयलो वेचो गायड करपाक. सो वन ऑफ द कॉन्फ्रारी मेंबर्स पयलो वचात. त्या उपरांत लोक वेतलो. सगलो लोक वेतलो. मागीर एंजल्स ती वेतली. मागीर उरलोले कॉन्फ्रारे भाव पाद्री माद्री वेतल्यात. ओके. आमचो भाव कुरीस घेवन आहा भायर सरात मदले वाटेंतल्यात. हे वाटेन भायर सरात मदले वाटेंतल्यान जॉयन. Soglia mia tre cara,
भागीवतातून आमची खातीर विनोती कर. सर्वेस्परा सासनाचे देवा, तुम्ही पादवाच्या बागेत आतुनिक खऱ्या बावार्थाचो शार प्रसंगदार आणि गोडच्या आकांताक आसऱ्यांचो तिरास करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकू आणि सगळ्या आमच्या गोरसांनी ताची मोजत आमकां मेळू. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. भागीवत आतोनीचे मजतीन सोर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुम्हा सगळ्यांचे
आपलो शुभम आशीर्वाद घालूंक